मोगाच्यानो आतां हांव तुमकां शिंपयेंतलीं मोतयां आयकूंक दितां. दोतोर आल्बर्ट स्वायझर हो आफ्रिकेंत काम केल्लो फामाद दोतोर. एक फावटी ताका मेळपाक ताचे कांय इश्ट आयले आनी तातूंत एकटो ताजो इश्ट अँड्रू डेविसन आसलो. आनी ज्या वाठारांत दोतोर आल्बर्ट स्वायझर आफ्रिकेच्या गरीब लोकांची सेवा करतालो थंय ते ताज्या वांगडा अशे चलताले. डेविसन मागीर हे म्हणटा आपल्या एका बरोवपान, आमी अशे चलून वेताना दोतोर स्वायझर आमकां सोडून असो कुशीन मातसो बेगी चलूंक लागलो आनी थंय खूब फुडें पयस एकटी 84 वर्सांची अस्तरी माथ्यार व्हडलो लांकडाचो बरो घेवन अशी एक चडती दोंगराची चडती चडटाली. आमच्या दोळ्या वजीर दोतोरान तो बरो आपणाच्या माथ्यार घेतलो आनी व्हरून तिका तो खंय दिवंक जाय थंय व्हरून तिका दिलो आनी परत आपल्या इश्टा लागीं तो आयलो. तेन्ना अँड्रू डेविसनान दोतोर स्वायझराक विचारलें, दोतोर तुवें अशें कित्याक केलें? तेन्ना दोतोर म्हणटा, जिवितांत कोणेंच इतले त्रास भोगचे सारके न्हय. ती बाबडी दुबळी आनी तिका जेवण करूंक आनी हेर गजाली करूंक हून उदक करूंक आनी कितें करूंक लांकडां जाय म्हूण तिका वेचें पडटा. आनी हांवें तिका पळयली आनी तिका आदार करूंक हांव गेलो, तितलेंच सोंपें. स्वायझर पळया आपलें व्हडपण घेवन बसलो ना, तो दोतोर. ताणें म्हणूंक जाता आसलें म्हाका कितें पडलां, ती जाय जाल्यार व्हरूं नाजाल्यार कितें करूं. तें ताणें चिंतलें ना. आपूण आतां तिका आदार करूंक गेल्यार म्हजे इश्ट म्हजे विशीं कितें चिंतले ताचोय ताणें विचार केलो ना. तो सरळ गेलो आनी ते जाणटे अस्तुरेक ताणें आदार केलो. एक भोव बरी करणी दोतोरान केली न्ही. आनी आमकां असले सुयोग मेळनात. आमकांय धाकटे धाकटे कितले सुयोग दर दिसा मेळटात. पूण आमी कितें करता, म्हाका वेळ ना, हांव ताका कित्याक करूं, ताका जाय जाल्यार करूं नाजाल्यार आनी कोण तरी करूं. पळय अशें आतांच्या दिसांनी पळया रस्त्यार खंय तरी एक्सिडेंट जाल्यार आरे ते ॲम्ब्युलन्स मागोवया वा त्या मनशाक हॉस्पिटलाक व्हरुया हाचेर चड जाणांचें लक्षच ना. सगळे आपले मोबायल घेवन फोटो काडटा आनी मागीर फॉरवर्ड करता. आरे बाबा आतां तो मनीस कोणाचें एक्सिडेंट जाला, पयली गरज कितें फोटो काडप न्हय. त्या मनशाक तो कोणूय जावं, दादलो जावं स्त्री जावं, जाणटो जावं नेणटो जावं, शिकलो जावं शिकोनासलो जावं, खंयच्याय रंगाचो जावं खंयच्याय गांवचो जावं, ताका पयलीं आमी हॉस्पिटलाक व्हरूंक जाय. कित्याक ताचो जीव पयलो आमी वाटावपाक जाय. पूण ताचेर आमचें लक्ष ना. फोटो काडप मोबायलान हें जालां पळय. आनी केन्ना केन्ना आमी कितें चिंता, आनी कोण तरी करूं, कोण तरी करतलो. कोण करतलो? फुडाकार घेवंक जाय न्ही कोणें तरी. पळय तो फुडाकार घेवंक सुद्दां आमी एकच भियेता नाजाल्यार फाटीं सरता. दोतोर स्वायझरांतल्यान आमी एक गजाल शिकूंक जाय. एका परस चड आसात, हांव अशें म्हणटा, कोणाक आमची गरज आसा त्या मनशाच्या गरजेक आमी पावूंक जाय. नांव जोडूंक न्हय, मान जोडूंक न्हय, म्हजे विशीं कोण कितें चिंतीत ताची पर्वा न करता आमी हेरांची सेवा करूंक फुडें सरूंक जाय.
आनी जेजू आमकां हेंच सांगता आनी जेजून हेंच केलें. ताणें मरचे आदीं आपल्या शिसांचे पांय धुले ना. तो तांचो गुरूजी मेस्त्री इतलें आसून ताणें तांचे पांय धुले. जुदेव लोकांच्या परंपरे प्रमाणे कोणाचे पांय धुवप ते घरांत तांचे गुलाम आसतात, चाकर आसतात, तांणी आपल्या धन्याचे पांय धुवचे आसतात. जेन्ना धनी घरांतून भायर गेल्लो आसता, भितर येता, पांयांक सगळें मेळो लागलो आसता, ते पांय धुवप. ती करणी जेजून केली. जेजून सदांच आपल्या जिवितांत सेवा करून दाखयली. आमी तशी दुसऱ्यांची सेवा करपी सेवेची मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. इश्टानो, 2018 ऑक्टोबर म्हयन्या पासून आमी तुमकां शिंपयेंतलीं मोतयां ही कार्यावळ दीत आयल्या. ही कार्यावळ तुमकां पसंत जाता जाल्यार आनी ती फुडें चालू दवरूंक जाय अशी तुमची अपेक्षा आसत जाल्यार आमकां ह्या सकयल्या फोन नंबराचेर SMS वा WhatsApp संदेश धाडात. आमचो नंबर 9850658565 9850658565. देव बरें करूं.